It's called the Feast of the Magnificat. At the end of the month of May, dedicated to Our Lady, the church celebrates the visitation of Mary to her cousin Elizabeth, which culminates in the hymn of love and praise called the Magnificat. The angel had just told Mary that she would become the mother of Jesus by the power of the Holy Spirit, and that Elizabeth, too, who was already elderly, had become pregnant by the power of God. Mary immediately set off on a journey to visit her cousin and place herself at her service. Probably joining a caravan of pilgrims heading to Jerusalem, she crossed Samaria and reached Ein Kerem, a village which today is considered a neighborhood of Jerusalem. The visitation is an encounter between two women who were pregnant by the power of God's grace, which made their wombs fertile, one a virgin, the other sterile. The visitation isn't just an encounter between the two future mothers. It's the recognition that God's promise has become flesh, and the time is fulfilled. The Feast of the Visitation is a feast of charity. Mary transforms the experience of her personal encounter with God into love for others. It's also a feast of joy, which culminates in the hymn of the Magnificat. Mary doesn't respond directly to Elizabeth's greeting. She expresses herself through the hymn of the Magnificat, a canticle of praise and thanksgiving inspired by the Bible and the Psalms. St. Bernardine of Siena called it the highest expression of joyful love, which sings and praises the beloved. The Magnificat speaks of God's favor for the lowliness of his servant, his goodness toward the poor and the small, and his help for the people of Israel in virtue of the promise made to Abraham. According to tradition, John the Baptist was born 6 months before Jesus on June 24th. Mary stayed with Elizabeth 8 days after that date, when, according to Jewish tradition, the child was given his name. The visitation is a feast of Franciscan origin and was first celebrated on July 2nd, when Mary ended her visit to her cousin Elizabeth. It was then proposed to be moved to right after the Annunciation, but to avoid having it fall during Lent, it was definitively set for May 31st, before the birth of John the Baptist, and as the crowning of the month expressly dedicated to Mary.
Gesù, io tuo. Sogleng tum kandi varudistiu. Aichi misachi bete nami Saint Vincent Paluti Somudayani Regina Mundi Yamcha Baba Vina Katirami Maktadel Devan Tanchiran Tancha Kutumbachir Ashirvad Galumun Maguya. Toshin Saz Zolmansodi Somrumta Jason da Costa Aplo Equiso Zolmansodi Stachi Katir Maguya. Devantaka Buri Bashin Buddhun Buri Bolaiki Duntaka Boro Nagri Kurumunta Chikatir Maguya. Toshin Saple Zolmanso di Sumurumta and Maguklaita Sylvester Costa. Bapachi Aniputachi Anipuvi Tatmechi Navi. Amen. Amcha Sumechi Sukrista Chikurpa Devatsumuk. Ani povita atmiatso ikvor tum chei savyasu. Tum chei savyasu. Ais ami Krist enecha chautya satolyant ami bitor sottao. Natalanche porvek ami lagi paulyao. Ais amcho yad nikbao. Adventachi chauti vat petoitolo. Hi vat anj gondvyanchi vat. Angel's candle, ani hi vat shanti, peace, kunaita, ani amka ugdas kota, amcha sumya, jesucha, zolmachi, amcha sorvandar, shanti chokur, zo sonsarak, shanti purgutung, ailo, to amka, amcha surgincha bapa, ani eka mekatai, mogan jung, shikung ailo, tor. आमी आमच्या सर्वणाराच्या जल्माची तयारी करताना आमची आत्मिक तयारी करूया. आयचो सेवादोर मारीक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तुवें सत मारलें देखून तूं सुभागी. पवित सोबेन उत्तम देखीचो नमुनो म्हणल्यार मारिया जेजूची आनी आमची आवय. मारे सारखें जिवीत आमी जिवन आमच्या भावार्था वरवीं सुभागी जावंक आयचो देव सेवादोर आमकां उलो मारता. आयची पवीत सभा आमची पवीत सभा केरीत भाशेन भारतांत शिंपडलेल्या पवीत सभेक एकवटून कोमिन्यो आयतार आयज गोंयांत मनयता. आनी भारतांत अदीक गरज आसलेल्या जाग्यांचेर आमचो आदार पावोवंक आयचें दोन दान भेटयता. हेच मनान आमच्या भारतांतल्या पवीत सभेक एकवटून संतोशांत ह्या मिसांत वांटो घेवन तांचे पासत मागुया. Vita c'ha civita tu, tu c'è civita pagata tu, usvara c'ha usvara tu, tu c'ha usvara pagata tu. Surya cha sadhaka tu, Bapa sushi maka pahun,
वसुराचा सगतु बाबा भयणी हे पवित्र तीन आतां फावती परिवार घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण अडकून घेवया. देवान एकामेका लागीं बोगसणी मागुया. मोगाळ बापा, आमच्या भावार्थाची स्वता उचारतना जायते फावटी कितें म्हणटात तें समजून घेनासतना फकत उतरांचोच आमी बोडबोड केला. उसली आमची वागणूक जाल्या आमकां बोगोस. सोम्या खुद को क्रिस्ता जेसू, आमी सुभागीपणांत पावयतली पवित्र पुस्तकांतली तुजी शिकोवण आमी सत मानूंक ना, न्हय म्हूण तुज्या बासावणेचेर तीर बावाड दवरूंक ना. अदीक जाल्यार जायते फावटी आमी तांची बेपरवा करून तूं हाडटाय तें खरें जिवीत नाकारलां. आमी चुकल्या आमकां बोगोस. क्रिस्ता खाक्लूत को पवित्र आत्म्या, पवित्र स्नाना वेळार आमच्या वडिलां उस्तुंगी उच्चारलोली आमची भावार्थाची सोतां देखिवून जिविताचे चालींतल्यान समाजांत दिरादी गवाय जावंक तूं आमकां प्रेरण दिताय आनी आमकां सगळ्यांक बुडबुंद करताय. पूण जायते फावटी आमचें जिवीत आमी तुका जाय तशें न्हय, पूण आमकां जाय तशें आमी जियेल्यांव आनी हे पुरी आमी तुका दुखयलां. आमकां बोगोस. सोर पदवेदा देव, आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. रातुया. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेसू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणूं जाल्यांव. ताच्या कोश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकेयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेतलहेमा एफ्राता, जुदाच्या कुला मोदे तूं भोव ल्हान, तोरी इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो ओरोम न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पोर्यान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताच्या बावा भयणीचो एक उरलोलो जोमो इज्रायलाच्या पुतां दुवाच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणेन रावतली. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमाचेर पोर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुवोर जातलो. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार.
तुमचो जबाब जातलो, तुझ्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. परतून म्हणुया, तुझ्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इज्रायलाचो गौली, तर आयक आमकां. तुझ्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवून मेळटली. जबाब, तुझ्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतांव, आमचे शीं परतून ये. स्वर्गा धावन नदर मार, हे तुजे दाक वेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. जबाब, तुज्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाक वेलीक बाळगून सांबाळ. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुषांचेर तुवें बोलिश्ट केल्या. मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर, आनीक कदीच तुजे सोशिल्ली आमी कोड सोडूंक वेची नांव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकांतल्यांव. जबाब, तुज्या मुखा मोलाचो परजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. हेब्रवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. संवसारांत येतना जेजून अशें म्हणलें, योद आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत होम आनी बोल्यो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या खोडल्याचेर म्हजे विशीं बरयलोले आसा त्या पोरमणे तुजी खुशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी पातका खातीर बोल्यो तुका मानूंक नात. आनी तरी आसतना हें सगळ समुर्ती पोरमणें वोपता. उपरांत तो अशें सांगता, हो पळय हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. हे पोरी पयली बंदोबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच खुशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच पावटी योद्न जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा पोरमणे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आस्त्या एका शारान दडवडान गेली, आनी झाकारेसाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें
तिच्या कुसव्यांत असलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पोवीत आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, उस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजी सूर येवची म्हूण खुंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ मुहूर्त महाने क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्तेनेच्या काळांत तो निमाणो आयतार, चवथो आयतार. आनी आयच्या दिसाक आमी जांबडी वात पेटयल्या, जांबडें आंगावलें घातलां. दाखयता आमकां की आमी सरवणदाराच्या ह्या येण्याची आमी किरीत भाशेन तयारी, लागशिली तयारी करता. इतलेंच न्हय, आमी मारियेची किरीत भाशेन आपले भावार्थाची उच्चारणी करून तिणें देवाक ओय म्हणलें, ही आमी बाबा भयण सोत आयच्या दिसाक किरीत भाशेन समोरुमता. असले वेळार आमी म्हणटा, देव आमचे सवे व्हड व्हड विस्मितां करता ताचे वयर आमी नियाळटा. आमी म्हणटा देवाच्या घरांत काडाव आसा पूण काडूंक ना. भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं है. बाबा भयणो, हें सोत आमच्या जिवितांत जायते फावटी जाता तें आमी पळयता. आनी अशेंच एक सोत एके अस्तुरे सवे घडलें. रिना ही एक अस्तुरी आसली आनी तिच्या जिवितांत तिका 6 वर्सां पर्यंत लग्नीक जिवीत जाल्या उपरांत भुरगें बाळ नासलें. आमी जाणा, आमच्या समाजान एके अस्तुरेक भुरगें बाळ नासल्यार समाज तुका वायट नदरेन पळयता, समाज किकोंद करता, समाज तुका भायरायता, घरचीं तुका दुसऱ्या फाल्यां उतरांनी बाबा भयण पाचारतात, तीं फालां मारतात आनी जायते फावटी तुजें जिवीत कोडू करतात. अशेंच रिनाचें जिवीत कोडू जालेलें. म्हणटकूच आपल्या जिवितांत तें दिसपोटी एका मागण्या कुडांत इगोरजेच्या ब्लेसेस सॅक्रमेंट जें आसा थंय वचून दिमी घालून त्याच जेसू लागीं मागतालें, सायबा कित्याक तुवें म्हाका हो व्हडलो क्रिस्त दिलाय, तुजी खुशी जाल्यार म्हाका एक आवय जावची, एक सायबा तुजें देणें दी. आनी दिसपोटी आपल्या जिवितांत बरो वावर आसा तें करतालें. आपूण तें टिचर आसलें, शिक्षक म्हणटकूच शिकयतालें. आनी शिकयता आसतना भुरग्यांक मोगान तें लेखतालें. जायते फावटी जायत्या भुरग्यांच्यो आवयो बोगलांटां ताचेर घालतालीं, पूण तें केन्नाच आपलें चूक आसल्यार मानून घेतालें, पूण चूक ना जाल्यार तेणें तांकां सांगतालें की तुमच्या भुरग्यांक बरी देखी खातीर आपूण तांकां केन्नाय बोबाड मारता. बाबा भयणीन अशें आसतना रिना एका दिसाक रेतिराक वेता आनी रेतिराक गेल्ल्या उपरांत तुवें तें जाय ते आपल्या जिविताचे आदल्यो वाटो चालो, आपल्या जिविताचे सगळें निराशीपण तुवें कुमसारान सांगता. आनी अशें वेळ सारतना अकस्मात ताचे भितर एक गरमसो ताका अणभव मेळटा. कितें तरी ताच्या कुडींत रिगता अशें ताका दिसता आनी आपले कुडींत कितें रिगलां म्हणून तें खुशालकायेन बाबा भयण्यो उडण्यो मारून देवाशी परतून वेता आनी मागणें करता. खूब दीस आपल्या घोवा सांगाता सारले उपरांत ताका गुमोवन येता की तें 3 म्हयन्याचें आवय जावचें आसा म्हणून. आनी ही खुशालकाय बाबा भयण ताची दुपोट जाता जेन्ना दोतोर हें कन्फर्म करता. दोतोर म्हणटा, वय तूं आवय जावचें बेसार आसा. 8 वर्सां उपरांत रिनाक हें भाग दिव फावो करता, कित्याक ताणें त्याच देवाचेर आपलो भावार्थ दवरलो आनी ह्या भावार्थाची ताची खोलाय पडून देवान ताका आशिर्वादान भरलें. मोगाळ बाबा भयणो, आयचें पयलें वाचप आमी मिकियास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें घेतलां. मिकियास प्रवादी किरीत भाशेन बेतलेहम एफ्रेता ह्या शाराचो आमकां उगडास करता, जंय दावीद राजाक मागलोलो
हे शारांत तो म्हणटा युदाच्या कुळां मदें तूं भोव ल्हान किरकोळ शार तें आमी म्हणूंक शकता. आमकां तर कोणें विचारलें आतां चिखलेचो गांव घडये फामाद जाला. पयलें चिखले म्हणल्यार तितलें फामाद न्हय आसलें. आमचें वास्को, आमचें मडगोवा, आमचें पणजे, म्हापसा अशें फामाद जातालें व्हडलीं व्हडलीं शारां. पूण धाकटे धाकटे गांव आमचे फामाद न्हय आसले. आतां आतां थोडे गांव आमचे फामाद जातात. तेच भाशेन बेतलेहेम एफ्रेता फामाद न्हय आसलें, तरी पूण दाविदाची मागणी ह्या शारांत जाली. आनी देव ह्या ल्हानशा शाराक विचून काडटा आपलो पूत ह्या संवसारांत धाडूंक. आनी जेन्ना मिकियस प्रवादी ही तोखणाय करता ह्या शाराची आनी म्हणटा, म्हाका तुजे तान जल्मतलो ताचो उरोंब न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो. त्या पासो जी जल्मांक आडची आसा ती जल्मां आडीपर्यान सर्वेस्पो तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताच्या भावा भयणाक एक उरलो जोमो इज्रायलाच्या पुतां दुवांचो एकवटान परततलो. म्हणगे कशे तरेन देव हे सगले इज्रायल पोरजेक हांगा तुंय गुलामशायेन केल्या उपरांत तांणी तो हांगा तुंय शिंपडटली. आनी शिंपडल्या उपरांत परतून तीच दाविदाची पोरजा तुंय त्या शारांत येवन वस्ती करतली. आनी वस्ती केल्या उपरांत ताचे तान झुजे वरवीं आनी मारिये वरवीं हो पूत देवाचो जल्मतलो हाची तोखणाय करता. मुगार बाबा भिण्णू, देव आपलो पूत ह्या संवसारांत कशे तरेन येतलो तें आदी फुडेंच प्रवाद्या वरवीं आनी बाकनारा वरवीं कोडीत करता. आनी मनशाक बाबा भिण्णू एके तरेन आपल्या जिवितांत ह्या सुरवंडाराक घेवंक आनी ताका येवकार दिवंक तयार करता. आनी ताका लागून म्हणटा, आनी ती भिरांती विणी रावतली कित्याक तेदनातान ताची पदवी प्रितुमीचे शिमापर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जात. म्हणजे कसलो हो सरवंडा जातलो तें मिकियस प्रवादी आदी फुडेंच बाकीत करून दवरता. मगर बाबू भिणू, देवाची सरवण आमच्या जिवितांत व्हड व्हड विजमितां करूंक आवडेता. आमी मिकियस प्रवाद्या भाशेन देवाचे सोडवणेक जायते पावटी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेतांव तेन्ना राज्य आसांव जाल्यार देव उदीक आमच्या जिवितांत बऱ्यो बऱ्यो विजमितां करता. हाका लागून आयच्या दुसऱ्या वाचपान हेब्रवांक बरयलेली चिठी वेल्यान आमी कांय बरें आयकतांव. संवसारांत येतना जेसून अशें म्हणलें, योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. खरेंच भाऊ भयणू, देवाचो पूत तो आसलो. कित्याक गरज आसली काय ताका मनीस जावंक? कित्याक गरज आसली काय ताका संवसारांत येवंक? सगल्यो ताणें उचोऱ्या करून आपलें जिवीत सारूंक जातालें. सगलें बाबा भयणू आपलें राज देवपणान ताणें चलोवंक जातालें. पूण तशें न्हय, एका किरकोळ अस्तुरे वरवीं जाका देवान ही अस्तुरेक मूड पातकांतली सगली सोडयलोली, गर्भ संभवान तान तिका निश कोडूंक दवरलेली हे अस्तुरेन तान त्याच सरवंडारान जल्म घेतलो. आनी कांय बरें जेसू म्हणटा, योद्ना आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली आनी तुजी कुशी करूंक सायबा हांव येतां. कित्याक ओ पडे तुका सगल्यो होम आनी बोलयो मानूंक नात पूण सायबा हांव येतां कित्याक तुजी कुशी करूंक हांव येतां. कित्याक देवान ताका ह्या संवसारांत धाडलो आपली कुशी करूंक, न्हय जेसूक जाय ती कुशी करूंक पूण आपल्या बापायची कुशी करूंक ह्या संवसारांत जेसून तेंच मनीसपणाचें रूप घेतलें. आनी हाका लागून हेब्रेवाचे चिठीन तें आमकां मेळटा. आनी कांय बरें म्हणटा, ओम आनी बोलयो सायबा, योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात पूण सायबा तुका अशेंच म्हज्या संवसारांत येवची सायबा तुका भेटोवणी फावो जाली. हाका लागून हांव सायबा येतां तुजी कुशी करूंक हांव येतां. आनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो खरेंच आमकां सगल्यांक सोडवण दिव. हाका लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच पावटी योद्न जाले आनी आमकां सगल्यांक पवित्रताय मेळ्ळी. म्हणगे जेजू आमचे खातीर एकेच पावटी खुर्सार मेलो बाबा भयणू आनी आमकां सगल्यांक मरून सोडवण फावो केली. ह्याच सरवंडाराची आमी 25 तारखेर परतून एकदां
उगडास करता. पूण आमी ह्या सोडवणदाराच्या दुसऱ्या येण्याक बाबा भयणीनो सदां काल आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरा वरवीं तयार जावंक आमकां देव उलो मारता. आयचे शुभ वर्तमान काय बरें दोन अस्तुऱ्यांची खबर आमकां सांगता. एलिझाबेथ आनी मारिया दोनी बाबा भयणीनो आमकां बावार्थाचे नमुणे कशे दाखोड करता. दोगांयनी देवाचेर पातयेली, दोगांयनी आपलो बावार्थ थीर दवरलो आनी देवाक विस्वासी रावले देखून तांचे उद्देशी देवान व्हड व्हड विस्मितां केलीं. जेन्ना मारिया गाब्रियल देवदूतान तिका सांगलें तुजी मावशी भयण आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, आपूण उठली आनी धावी धावी दोडवडान ती गेली भाव भयण. त्या तेंपार व्हडल्यो आमचे कडेन वाहनां नासलीं, म्हणटकूच चलून वचूंक जाय आसलेलें. वो गाडवाचेर बसून ती वेताली. मारिया दोडवडान आपले मावशी भयणीक बॅट करूंक गेली आनी जाकारेसाच्या घरांत ती भितर सरली आनी तिणें एलिझाबेथीक नवमान केलें. आमी जायत फावटी कोणाचे भितर घरांत भितर सरतात तेन्ना आमी म्हणटा देव बरो दीस दिवं कशी आसात, हे भाशेन मारियेन तिका नवमान केलें. आनी मारियेचें नवमान आयकून फुडें एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसलेल्या त्या बाळकान खुशालकायेन उडणी मारली. कितें दाखोवंक सोदता बाबा भयणू, जेन्ना देव जो मारियेच्या कुसव्यांत आसलो तो बॅट करूंक गेलो जुवां वाती सगलो पवित्रतायेन भरलो. देव आपल्याक बॅट करूंक येयलो आनी देवान आपल्या सगल्या पवित्रपणान आपल्याक बोल्लो म्हूण तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान आदी फुडें चुडी मारली. म्हणगे देवान आपल्या येवजणेन जुवां बातिस्ताक बाबा भयणीनो आपल्या पुताचो येवकार करूंक आदी फुडेंच तयार केलो. देवाच्यो येवजण्यो बाबा भयणीनो आमच्यान मेजूंक जायना तसल्यो आनी चिंतूंक जायना तसल्यो भोव व्हरत्यो. देव आमचे सगळें व्हड व्हड विस्मितां करूंक सोदता. आनी हेच मारिया काय बरी जेन्ना एलिझाबेथ तिका म्हणटा उस्तोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें तर पडे तुज्या नामानाचो नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा. त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी मारी एक ती एके भाशेन तिची तोखणाय करता एलिझाबेथानी म्हणटा आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तेंच घडटलें. म्हणगे मारी तर सोत मानी नासली, गाब्रियल देवदूतांचें कितें सांगलेलें मारी तर ओयकार दिनासली जाल्यार बाबा भयणी गुडेक आमचो सोडवणीचो इतिहास दुसरे तरेन जातलो आसलो. गुडेक सोडवण आमची आनीक तरेन देव गुडेक येवजितलो आसलो. पूण ह्या मारियेच्या ओयकारान आमकां बाबा भयणीनो जायत्यो वस्तू फावो जाल्यो आनी आमकां व्हड वस्ती जावन आसा सोडवण फावो जाली. पातकांतली आमकां सोडयली देव बाबा भयण आमच्या जिवितांत दर एका दिसाक आमकां पातकां मेकळी करून सोडवण आमकां हाडूंक तो वावुरता. आनी हेच आयच्या ह्या आयतारांत आमी नियाळटा हें जांबडे आंगावलेन घालतात दाखोवंक की आमची सोडवण करूंक पातकी जिवीत नाकारूंक आमी ह्याच जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाता. मोगार बाबा भयणू आतां आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. ह्या संदर्भान आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां कितें सांगता जाय. पयले सुवातेर देव जावन आसा आमचे सोडवणीचो तो अधिकार अधिकारी कसो तो आमच्या जिवितान आमकां दर दिसाक सोडवण चलोवंक आनी आमकां सोडवणीचे वाटेन व्हरूंक तो वावुरता. मिकेस प्रवाद्याक सांगलां ते भाशेन गुडेक आमी ह्या संवसारांत अनोळखी मनशां, आमी ह्या संवसारांत गुडेक कोण न्हय आसलेली मनशां, तरी पूण देव आमकां जर एकल्याक बावतिस्मा वरवीं मागता. देव आमकां दर एकल्याक आपयता. देव आमकां दर एकल्याक आपले मोगाचे पाटलावदारां कशी सांबाळून दवरता. आमकां जेन्ना तो आपयता तेन्ना उदीक आनी उदीक आमी ताच्या उतरांतल्यान आमच्याच ह्या दोन दिसाचे मिसाचे भेटींतल्यान दर एका साक्रामेंतल्यांतल्यान आमची सोडवण आमी तयार करूंक आनी आमची नवसरणी करूंक आमी बाबा भयणीनो आमच्या जिवितान सगली स्फुर्ती घेवंक गरज. दुसरे सुवातेर जे देवान सांगलां हेब्रेमांक ते भाशेन आमकां बाबा भयणीनो दर एकल्याक आपली कूड एक देवाचें मंदीर कशें राखून दवरूंक तोच देव उलो मारता. कितले फावटी गुडीक आमी पातकान पडटा, आमी गुडी नरकान सांपडटा,
आमी गुडेक आमचे कुडीचो भस्म करूंक जायते उपाय घेता. गुडेक आमकां ह्या संवसाराचे वंदावण्यो बाबीन ओडून हाडटा. द टेम्पटेशन्स ऑफ द वर्ल्ड आर टू स्ट्रोंग फॉर अस. जायते पावटी गुडेक आमकां ह्या वंदावण्या वरवीं देवाचें मंदीर आमकां जावंक जायते पावटी उगडास आमचो उरोना. ह्या वेळार देव आमकां म्हणटा, ओम आनी बोलियो तुमच्या उतरांचो बडबड म्हाका नाका, तुमी म्हाका गरज, कित्याक तुजी कूड जावन आसा एक देवाचें मंदीर. ह्या सुरवंडाराक आमी घेवंक तयार जासतना आमचे पातकी जिवीत सोडूंक आनी देवाचे सोडवणेक तयार राजी आसूंक आमकां कृपा मागुया. आनी तिसरी वस्त जशें मारियेन आनी एलिझाबेथीन केलें, बाबार्था उद्देशीन देवाचेर तीं पातयेलीं, आपलें जिवीत देवाचेर तांणी थारायलें, तेच भाशेन आमचें जिवीत आमी देवाचेर थारावया. उदीक आनी उदीक आमचो बाबार्थ आमी खोलावया. लेट अस डीपन आवर फेथ. आमच्या बाबार्थाचे खोलाये वरवीं आमी दुसऱ्यांक एक नमुणो कसो जावया. आमच्या बाबार्थाच्या थिरावणे वरवीं दुसऱ्यांक एक देख आमी जातो तेन्ना आमकां पळोवन दुसरो आपलें जिवीत गुडेक न्हवसरूंक पावतलो. आमची देख घेवन दुसरे आपल्या जिवितान बाबा भयण बऱ्यो वस्तू हाडूंक वावुरतलो. हे भाशेन समाजान उदीक आनी उदीक त्याच सरवंडाराचे वाटेंत आमी चलता आसतना आमकां उदीक पाटलावदार फावो जातली हे सोडवणीच्या वाटेन. तेन्नाच की सगल्यांची सोडवण जावन एक बरो समाज जावंक आमी पावतले. गुडेक आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं समाजान जायते सुदारप येतले. आमच्या बऱ्या वावरा वरवीं बरे देखी वरवीं बरे कोरणे वरवीं गुडेक आमकां बऱ्यो बऱ्यो वस्तू फावो जातल्यो न्हय पूण दुसऱ्यांकूय त्यो फावो जातले. हें करूंक आमी वावुरता आसतना भाऊ भयण सगल्यांक आमकां कृपा मागुया. देव आमचो बाबार्थ तपासता तेन्ना आमी खरेंच धिरादीक ताचे गवाय जावं. आमी ह्या संवसारांत न्हय आमची सोडवण पूण दुसऱ्यांचे सोडवणे खातीर वावरूं. आमी ह्या संवसारांत न्हय देवाची पाटलावदारां जावं पूण दुसऱ्यांकूय देवाची पाटलावदारां जावंक हाडूंक आमी दर दिसाक वावुरता आसतना आया क्रिसमसाच्या तयारेक आमी जेन्ना तयार जाता तेन्ना आमकां आनी दुसऱ्यांकूय ही सोडवण फावो करूंक पातकां मेकळी दवरूंक बरो समाज आमी करूंक वावरूंक तीच कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसाचे भेटेन आनी दर दिसाक फावो कर म्हूण त्याच देवा लागीं मागुया. उबी रावया आनी वेळार आमचो बाबार्थ उचारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सद मानता देवाक, सोर गुरुदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या भुरबी गुरबी समावलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोस पिला काल ताणें कोस सोसले, ताका कुस्ता सुडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गा सोडलो, सोदा देव बाबाच्या सुयाक बसला. तुवें तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुंजुरी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सुबीक, भक्तांचो एकदार, पातकेचें भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन. आपणे केल्ल्यो भासावण्यो आमचो देव सुपूर्णायेक पावयता. ताची आमकां देवा उतराचे मोडणेंत जागृताय मेळ्ळ्या आनी आमच्या बाबार्थाक उदीक बोड मेळ्ळां. त्याच बाबार्थान आमचें किरकोळ खालतें मागणें ह्या वेळार लान्विकायेन बापाक उबारुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती बाबार्थ्यान बाबार्थाचो चोरोप दिवन अदिकूच कार्यावळी घडून हाडूंक आनी ह्या वरवीं आमचो बाबार्थ ओकोण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या गोंयांत आयज आमी सुटकेचो दीस मनयतात. गोंयचेर तरेकवार वायट उप्रासलेलें आमकां दिसून येता.
वेचणुको जावपाचो वेग लागीं पावला. असल्या वेळार स्वताचें आनी नितीचें जोयत जावन आमचें मोदें जेजू हाडटा ती खोरी खुशालकाय आनी शांती आमच्या गोंयांत आयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्या आमा समेस्तांनी ख्रिस्ता येण्याची ह्या शेवटाच्या सातोल्यान अदीक नेटान जिविताची तयारी करून अस्कतायेचें जिवीत फाटीं दवरून बावार्थाक सोंपता तसलें जिवीत वेंगोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची पवित्र सभा केरीत भाशेन भारतान शिंपडलेल्या पवित्र सोबेक एकवटून कम्युनियो आयतार आयज गोंयांत मनयता. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आमच्या खतखतीत मागण्यांतल्यान आनी उदारपणी दिल्ल्या दोन दारांतल्यान भारतान सगळ्या कोनशांनी पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आयज आमचे सुटकेचो दीस आमी मनयता बाबा बिनू. मागुया आमच्या गोंया खातीर. आमचें गोंय जायत्या वायट हातांनी पडलेलें आसा. गोंयाची सुदारप करूंक आमकां आडगां नाडगां करून बाबा भयणीनो जायत्यो वस्तू चल्लेल्यो आसात. गोंय एक यात्रेकारांचे जावन आसा दायज अशें म्हणून ते पुरगटूंक सोदतात. यात्रेकार आमच्या गोंयांत येतात, नाका आसलेल्यो वस्तू गोंयांत चल्लेल्यो आसात. सगळ्यांचेर उजवाड घाल आनी सगळ्यांनी आमचें गोंय सांबाळूंक भोव करून गोंयची सृश्टी आसा ती सांबाळूंक. गोंयांत आमकां सवस्काय शांती आसलेली, आमचे मदें भावपण आसा, आमच्या सगळ्या धर्मां मदें एकचार आसा, तो उदीक आनी उदीक आमच्या सगळ्या गोंयकार बाबा भयणांनी सांबाळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. जायते आमचे भाव आनी आमच्यो भयण्यो गोंयचे सुटके खातीर मरून गेलीं. जायतीं झुजां तांणी मांडलीं. तांकां देवान सासणाचो विसव दिवन सुर्गींचें सुख फावो करूंक मागतना जायते आमचे भाव भयण गोंयच्या उदारगतीचेर आड वेतात त्यो वस्तू जायते पावटी निशेध मारतात. जायते ते वावुरतात. जायते आपल्या जिविताचो आख्खोच बाबा भयणो आपलें जिवीत भेटयतात. थोडे आमच्या गोंयांत उदीक सुदारप येवंक, आमच्या गोंयांत नाका आसलेल्यो वस्तू बंद जावंक, आमच्या गोंया खातीर जायते एन जी ओज जे वावुरतात तांकां उदीक प्रेरणा मेळूंक आनी ताणें आपलो वाव बरे तरेन फुडें व्हरूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. थोडो वेळू गिरावन आमची खासगी मागणी देवा बापाक आमी उबारुया. प्रितिवंत बापा, भावार्थान सत मानतल्यांक तूं साप दिताय आनी तांच्या जिवितांत तूं तुज्यो भासावण्यो सुपूर्णायेक पावयताय. असल्याच भावार्थान केल्ल्या आमच्या मागण्याचेर तुजी दिश्ट घाल आनी उदारपणान तुजी देणी आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता तुज्या पुताचे नावी. आमेन. Boy, need.
मोशा बाबा बनिंदो ये मोशा आनी तुम छे बलिदान सुर पुद्विदा देवा बापाक मानता तसले सामुल मागत हे तुम छे आता थले बलिदान आपल्या मनाखने महिमे आमच्याने आके पवित्र शुभेच्छा दावा सर्वेश्वर मानन घेऊ सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या पवित्र आत्म्यान भाग्योन तांकवार मारेची कूस सुफोड केली तुझे वेदीचेर आम्ही दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता येसूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारू होया आमी ती सर्वेस्पोराय सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सुर पुद्वेदारांनी सासनाचे देवा सुर काड्यान सुता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पुरगुटले उतरा वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओडूंक दिली आपल्या जल्माचे पुर्बीक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमची मोदी येवची वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाखाणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणी हो तुम्ही सवेस्त घ्यात आनी खयात
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. दिसपुरी जेवण जातूस ताणी कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुम्ही समेस्त ज्ञातनांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कोरोराचे हे रगत, पातकांचे बोक्सणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा कुराक. बाबार्थाचो गोट पोर गोटोया तुझे मरण आम्ही समोर तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही तोर गोटा तुझ्या आम्ही बापाच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजता. आनी जिजूची कूड आनी रगो सोतेला आमां समेजता पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजी पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गुणी बापाक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनू शिवणपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरजोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय इसरल्ल्यांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे मायेर सांगातीचो पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मृतान सोर काडी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मय मगावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्याची सुवरवी त्याची सुसांगता त्याची सुताय पवित आत्म्याच्या एक पोणार सोर पोदवेदार बापा सर्वंदुनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देव आपले सोडवणीन भासयलो इतिहास आमचे सवे दवरता जाल्यार आमी बाबा भयण आमचे सोडवणी खातीर दोन दिसाक देवाक भासावणी दिवंक गरज आनी ही भासावणी दिता आसतना देव आमचो बाप म्हणून शिसून आमकां प्रार्थन शिकयला. ह्या प्रार्थनांतल्यान जायत्यो वस्तू आमी मागण्यांतल्यान म्हणटांव देवाचे राज आमचे मदींक आमच्या दुस्मानांक भोगसूंक पूण उदीक गरज आमी आमची सोडवण करूंक. तर ह्याच जेसूक आमच्या ह्या जल्माच्या दिसाक आमी परब मनयतल्या तेन्ना आमी खरेंच नितळ कार्जांत निर्मळ जिवितांत ताका घेवं म्हूण कृपेंतल्यान जेजून शिकयलेलें प्रार्थन सोगलीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्रीस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस्त आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां बघूस आनी आमकां तालीम पडूंक नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्के आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमनुता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घा जे खुशी परमा तुका शांती दिया आनी तुजें तुका एकवटान सांबाळ तुजी येतान रासवत चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ
तुमची सव्यासू माई मोगान एकमेकाक शांती दिव्या. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी. ही देवाची शिरी वस्त जेसू आमचे सोडवणी खातीर आयलो आनी आमकां सोडवण फावो केली. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी. आमी कुमियाव खातीर मागणें मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कार, तूं भोव पवित्र संस्कार, हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण, हांव सत मानता, हांव सत मानता, सगळ्या वस्तूंत हांव, सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता, आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता, हे घोडये, हे घोडये, तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो, शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी, म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत, तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू, आसा म्हूण समजू, हांव तुका विंगयता, हांव तुका विंगयता, आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा तुजे कडसून, तुजे कडसून केदीच वेगळो जाव, केदीच वेगळी जाव म्हाका देव नाका, म्हाका देव नाका. आमेन. आमेन. Oh,
प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाड बापा या तुझ्या जेवणान वांटो घेवन तुझ्या सुखान सासनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी भरवशान भरल्यांव. आमच्या सुरवंडाराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जाव आमची भुक्ती आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. सुत्राय दोची हो आयतार जावन आसा कोम्युनियो इंडियाचो आयतार. म्हणटच आयच्या दिसा तुमी धर्मदान तुवें धर्मपेट आसात दोन कोडे आसात. जायतो लोक आमचो मिसाक येता पूण धर्मदान घालिना. आमी बास्केट भोंवडायना खरें पूण तुमच्या ह्या इगर्जेन दोन कोडेंक दोन सुवातांनी धर्मदानाच्यो पेट्यो आसात. थंय तुमी धर्मदान घालचें कित्याक आयचें कलेक्शन जें तूं आमी करतले तें कितेंच भाशेन आख्खे इंडियेक मिसावांचो वावर जो चलता नॉट मिशन संडे पूण कोम्युनियो इंडिया हाका लागून ते एक तयारी आसा आमच्याचे मुखार की आमी भायलो आतां फंड आमकां येवचो ना. इंडियेच्या लोकांनी आपल्याच लोकां खातीर वावुरचें अशें हो फंड तयार करतात कोम्युनियो इंडिया. म्हणटकच आयज ताचें कलेक्शन आसा तुमी आपल्या दोन दान दोन पेटीन घालचें म्हूण मागता. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ 26 तारीख म्हणटकच उतराय दवरची. जायतो लोक म्हणटा फादर मीस आयकलें न्हू 25 तारखेर नातालांचें सोनवार पडटा नातालांचो दीस आनीक बाबा भयणी 26 तारखेर आयतार म्हणटच तुमकां आयताराचो सोंताचो दीस आमकां कितेंच भाशेन कायदो आसा आमी देवाचो दीस सांबाळूं. म्हणटकच पयलें मीस जातलें 6 वरांचेर सेंट फ्रांसीस आसिसी समुदाय
दुसरे मीस 7:15 सेंट मदर ट्रिसा समुदाय, तिसरे मीस 8:30 माउंट कामल समुदाय आनी चवथे मीस दोतोनीच्या भुरग्यांक आसतले. 25 डिसेंबराची मिसा हे पुरी जातली. 24 मोदयारी मीस आसतले 11:30. सकाळची मिसा 8:00 मांडावळ सांबाळूंक सेंट मदर ट्रिसा समुदाय देवसुवाघरांत. दुसरे मीस 9:30 मांडावळ सांबाळूंक ही फिरगोजीची तरणाटी. 1 मिसाची मांडावळ हे भाशेन 31 11:00 आमी देवाक आर्गां दिवन आमी किरीत भाशेन पवित्र संस्काराक भजोवण करतले. 11:00 12:00 नवे वर्साचे ह्या दीस देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासून मिसाचें बलिदान भेटयतले. सकाळची मिसां 8:00 मांडावळ सांबाळूंक लिजन ऑफ मॅरी आनी 9:30 मांडावळ सांबाळूंक सिवाय एफ सी. दाबोली कॉपेलांत 25 आनी 1 मिसां जातली. 25 आनी 1 सकाळची मिसां जातली 8:00. 25 आनी 1 जे सोमवार पडटा ते चोत्राय दोची सोमवारा दिसाक 6:00 आनी इंग्लीश मीस हांगासूर आसा ते इंग्लीश मीस 6:00 आनी कपेलान 6:30 दोनी मिसां आसची नात म्हूण आमी तुमकां कुडीत करतो. देवाचे कृपेन काजा जाता रेनविल फ्रांसिस्को रोद्रिगीस पूत रेमेदियस रोद्रिगीस आनी गिल्मा माता गोश रावता एअरपोर्ट रोड चिकालीम. काजा जाता अलिदिया जोसेना वालीस दू सोंपलेल्या फ्रांसिस्को झेवियर वालीस आनी आंतोनियता पेरपेत्वा सुकोर रोद्रिगीस रावता दाबोली ही तांची दुसरी चीट. देवाचे कृपेन काजा जाता प्रेस्ली दसा पूत पेद्रो नोलास्को दसा आनी इलेक्ट्रा बोनिफासिया लुईस रावता वेमली कोन्सुआ. काजा जाता प्रिया सोजा दू सोंपलेल्या थॉमस सोजा आनी लॉरेन्सा कुलासो रावता दाबोली पूण तें काम करता वेमली. आनी ही तांची दुसरी चीट. तांचे मदें कसली आडकूड आसल्यार तुमकां सांगून दिवंक कायदो आसा. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं आनी सोर पुदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचुनयात. आमचे सोडवणी खातीर वावरूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
पात्रे उदात जागात जागे जाऊया उदात जागात उच उच उदात्रे उदात जागात गोया समाऊया उदात जागात जागे जाऊया एक पोटाचे पाऊल ते वेगी मारूया चालिया फुडे पाटी पोई नाका Shendri Havan Gevon Goya Samavya Raudat Kitya Poitat Tumi Kona Ogiz Raul Sokle Ami Por Telefona Baba Moja Lipan Kite Chintai Ugor Tuje Dar Goyche Madhe Kavazai Right, guys, I'm going to die.